आमची परंपरा ही हे करतलो राखून दवरपाचें काम तो करता आनी अशें तरेन करचें गोंयची जी आसा वेगवेगळे तरेची आमी लोक गोंयांत रावता वेगवेगळे तरेचे जाता वेगळे धर्माचे आसा आनी प्रत्येक धर्मान जे आसात तांकां ते अधिकार दिता म्हाका तुमी करात आनी आमी करता सगळ्यांनी करूंदी आनी सगळे एकत्र येवन साजरे करूया गोंय हे सगळे तरेचे लोकांचे आनी आमी सगळे एकत्र येवन हे आमी शिगमो जावं तेका कर्नवाल जावं आनी कितें फेस्तां जावं ही कितें आसा तें आमी सगळे एकत्र येवन करता ते अशें आमी परंपरा दवरुया. असय घुमतो गटार घुम ह्या नादात ह्या शिगम्याचो सुरवात जाल्लो म्हणजे शिगम्याच्या मांडा वयल्यान शिगमो आतां पब्लीक शिगम्यात आमी आयिल्ले आसा गेले कितलेशेच दीस फाटले 8 दीस कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या शिगम्याच्या मांडार आमी शिगमो खेळयता आनी तो शिगमो खेळटा आसतना खंयसरूच आमी भेदभाव दवरिना ना व्हड न धाकटो ना जात ना भेद ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी पळयता की पारंपारीकच शिगमो त्याच पद्दतीन आमी कल्चरल टुरिजमान कन्वर्ट करता आसतना आमी सरकारांतल्या वेगवेगळ्यो शिगमो उत्सव वा वेगवेगळ्या शहरांतल्यान मनोवपाक सुरवात केल्या. एक बरें वातावरण क्रिएट करपा खातीर गोंयभर काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत अशा पद्दतीचो शिगमो सेलिब्रेट करता आसतना खरोखरूच मनाक खोस भोगता. बरेच जाण विचारतात की शिगमो आनी कार्निवल करून तुमकां कितें मेळटा काय म्हणून. शिगमो आनी कार्निवल करून आमचो हॅपीनेस इंडेक्स गोंयांतलो वाडटा हें सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी लोकांच्या मनांत हांव पळयता की बारीक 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 लोक सुद्दां दीसभर काम करता पण त्या शिगम्याच्या रोमाट मेळापटी नाचपा खातीर खंयसरूच ते चुकना म्हणजे पूर्ण परत रातभर नाचून सकाळी उठूनय कामाक वतात पण एक आनंद व्यक्त करतात एक नाचता हो एक मनांतल्यान आयिल्ली भावना आसा आनी खऱ्या अर्थात तो आपली कला सादर करपाक आयिल्ले सगळे कलाकार प्रायज मेळोत वा न मेळोत प्रायजाची इच्छा पळयनात पण हय आमकां शिगम्या खातीर वचूंक जाय फोंड्या वचूंक जाय पणजे वचूंक जाय मडगांव वचूंक जाय ह्या सगळी कडेन ते वांटेकारी घेतात अशा ल्हान ल्हान भुरग्यां पासून बायलां पर्यंत आनी जाणट्या पर्यंत हांव सगळ्यांचे खरोखरूच सांगता की प्रायजाची अपेक्षा कोण दवरिना हांव तोच म्हणजे ताचो रिव्ह्यू घेतलो की एखादो जर रोमटामेळ जर चलोवपाचो आसत तर हांवें अंदू आमच्या साखरेन नवीन जाल्लो रोमटामेळ ताका विचारलें की तेमकां एक्सपेन्सीस जर पळयत 350 लोकांक घेवन डेली भोंवपाक जाय म्हणजे त्यो बसी घेवन वचपाक जाय परत तो खर्च करपाक जाय आनी पुराय रोमटामेळाचो खर्च हो खऱ्या प्रायजान भरून येवंक शकना. तुम्ही म्हणटले प्रायज वाडोवन दिया रोज सांगात आसा फाटल्यानच्यान पण एनी हांव आमी बऱ्या पद्दतीचो तेंको सगळ्या शिगमो उत्सव समितीक दिता पण एक तांचो उत्साह जो आसा कलाकारांचो उत्साह हो व्हड फुडें व्हरपा खातीर आमी अशा पद्दतीची कला ते सादर करता तांच्या मना पासून हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी आतां शिगमो पळोवपा खातीर ट्युरिस्ट हे गोंयांत येवपाक लागलेले आसात. ह्या पद्दतीचो शिगमो तुमकां देशभर खंयसरूच पळोवंक मेळटना. एका दिसाची होळी मेळटली हांव कलर तुका लायता तूं म्हाका लायता इतक्याचेरूच तांचो शिगमो सोंपता पण तसो जर ट्रेडिशनली म्हणजे आमी म्हणटा की एक एकदां आमी महाराष्ट्रा वांगडा कॉम्पीट करता पण महाराष्ट्राच्या पेक्षा सुद्दां शिगमो करपा खातीर गोंयकार फुडें आसा हें आमकां सगळ्या जाणांनी दाखोवन दिल्लें आसा. त्या सगळ्या कलाकारांचे हांव खरोखर मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. सातत्यान होच हॅपीनेस इंडेक्स वाडपा खातीर तुम्ही सगळ्यांनी तुमचो हातभार लावचो. आमी जेन्ना टुरिजम म्हणटा ते सस्टेनेबल टुरिजम करपा खातीर आमची तुमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. गोंय हे फक्त सरकाराचें न्ही गोंय हे आमचे तुमचे सगळ्यांचे आसा आनी ते सस्टेनेबल टुरिजम व्हरपा खातीर आमी सगळ्यांनी मोग दवरपाक जाय. गोंय आमचें स्वच्छ दवरतले सुंदर दवरतले हे कलाकारांचें गोंय आसा हे स्वच्छ आसप सुंदर आसप आनी ते कलायुक्त आसप ही सगळ्यांची जबाबदारी आसा. त्या खातीर म्युनिसिपालिटीच्या बरोबर लोकांनी सुद्दां फोंड्या शहर अंत्रुज महाल हो तसो अंत्रुज महाल पळोवंक वचत जाल्यार टेम्पल टावन म्हणटात. ज्या पुराय देशांत जर सगळी बऱ्यांतली बरी आनी शुद्ध आनी बरी टेम्पलां पळोवपाक मेळटली आसत जाल्यार ती आमच्या फोंड्या महालांत पळोवपाक मेळटा. कोणी जर गोंयांत आयलो आसत जाल्यार तो फोंड्या महालांत येयल्या शिवाय रावना. म्हणल्यार टेम्पल टुरिजम आसलेलें हें टावन म्हाका दिसता तें आजुनूय बी ब्युटिफूल करपा खातीर आनी आजुनूय तें कलरफूल करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव हो खूब म्हत्वाचो आसा. प्रत्येकाचो आस्पाव हो खूब म्हत्वाचो आसा. म्हाजें शहर हांव म्हजें क्लीन आनी नीट शहर दवरतलो. म्हजो गांव हांव क्लीन आनी नीट गांव दवरतलो. म्हजें गोंय हांव क्लीन आनी नीट दवरतलो. हांगासर येवपी ट्युरिस्ट हो फक्त टेम्पल आनी हांगासर सगळें पळोवपाक जर येता आसत जाल्यार ते तितक्याच बऱ्या पद्दतीचें आसप हें गरजेचें आसा. सरकाराय बरोबर आमी जबाबदारी सांबाळटली आनी गोंयचें आमी जशें म्हणटा की कल्चरल टुरिजम फुडें व्हरपा खातीर सातत्यान आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट बाब रोहन खंवटे हाच्या लिडरशिपीच्या सकयल फुडें वता. ताकाय तुमी देतात ताळयो वाजोवच्यो की अशाच पद्दतीचे
कल्चरल टुरिजम फ्लरीश जावचें आनी अंतून महाराष्ट्राचो पयलो शिगमो आयच्यान सुरू जालो. घमच्या गटार घम म्हणत पडत आमी शिगमो वाजोया. आज तुमच्या जन्माच्या नाटकाला सुरुवात झाली आणि ज्या ज्या सणाच्या लोकांना लेकरं घातलं तो उत्तम रीतीने तुमच्या देवतांच्या आशीर्वादान करून घेतलं अशी महाराजांना खात्री करून झाल्या. आज ही केवढी समारंभ करा सगळ्या कुटुंबाचा सन्मान करा. यश आणि पाय. त्याचबरोबर रमजान या सकाळी 16 पथकांनी